war maricha Yod misato kokotian korum Sumuya vimuta Ekalis monachi samsungli Devashya uttar Onul babadai putar Ani bovidatmya Sadasasasa Alleluia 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 Bapaci, Pudaci, and Bovit Admici Navin, Amen. Saruspotumci, Saveasun, Untumche savean. Mogal Babunno, Ais Amci, Esperance Sabinici Porob, Anti Amci Askarin, in no dish, Ami Toeri Keleopran, Ais Shiki, Ami Purbik Paulian. Sabin Mainam ka Duulen. जीवी दवरल्यान गोवाई जावंक दवरल्यान हे खातीर देवाचे उपकार आमी आठोवया आनी बरोबर आमी मागुया तेच एस्पेरन्स सायबिणी लागीं सायबीण माय हे आमचेर उद्दुश्ट आयलां तें तूं वाटाय ह्या वायट विघ्नांतली आमकां राख जे भाशेन जेजूची आवय तूं जाली आनी तुवें गोवायकी दिली राखून ताका आमकांय माई राख उदीक करून आमचो आत्मो राख आमची कूड राख आमचे मनस्तापीक जिवीत इमोशनल लायफ राख आनी ती जरूर लागतली कित्याक ती गोवाय जाली सो आमी आमच्या जिवितान भाव भयणो गोवाय जावंक वावरुया आनी परबे दिसा देवा लागीं बोक्षांनी मागुया कसलें वायट आमी केलां जाल्यार कसली अस्कोकताय पातकावरी आमची येल्या जाल्यार आनी खरें नीज गोवाय जावंक ना जाल्यार सगळीं म्हणया हांव पातकी सोद पळयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मोलां चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध हे पासत बागेन सुद्दां सांकवार मरेक सगळे देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करातून प्रार्थून मागता सर्वपदविदा देव आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससच्या जिविताक पावंक Deva, Deva, Baba.
तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाहसा तुझ्या तोर वैभवापासून आमी तुका वाकंता देवा उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टांग संसारी Soumya Jesu Christo अचैक्ल्या सुता सोम्या देवा देवाची शेली संसाराची Apkatai Chicago Kagutko Jose Goslai Amchi Magni Aikunge Mai Modefan Unsurgi Anishanti Dacha Ishtang Sansari Vitratmya Sangati Deva Baba Chimai Jesu Christa Close to Povi Close to Ishwar Close to Parmeshwar Moi Madeva Utsurgi Anishanti Tacha Ishta Sansari Pratuya Gorosje Baverno Efestadisa Magat Bavartan Magat Sorpolvedana Deva Bo Bagiont Ankwar Marichi Shekai आणि आमच्या अस्कारीनी एस्पेरन्स साहेबिनीची मजतीन आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोश्ता हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारान सर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासूचे सुखाक आमकां पावय आमचे स्वमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासूच चलयता सासूच्या सासणांक आमेन. जानवायच्या पुस्तकावेलें वाचप. जानवाय पोलजोलीत तिचो पोलजोल जायना तिचो मोग कोत्ता ती तिका रोखडेंच सोदूंक काडटात आनी सोदतेल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणांनीच ओलोक दिवन ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सोकांनी तान तिका सोदतेल्यांक कोणूच आडकोय सांपडचे ना. ती तुजे दाराशी बसलेली तुमकां मेळटली. तिचेर चीत दवरून सोपून जानवाय तिच्या पासो जागृत करूंक रावता तो रोखडोच उस्क्या मेकलो जातलो. आपणाक मानवता तसली सोदूंक ती आपुणूच सगल्यांक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांचे सगळें चिंतनांनी ती तांकां भेटता. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावन दी. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. आमचो जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुखी बोय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका अंतरेकता पवित्र जागेर तुजे मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन कालीज म्हजें आशेता. आमचो जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. तुजी पवित्र आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजें ओन तुजे तोखणाय कोत्तेल्या निरंतरी. दिसान दीस तूं दिसमासताय जोडे तुजे नांवार. आमचो जबाब. देवा म्हज्या देवा
म्हजो आत्मो तुका तानेला पोटभर जेवलेले पोरी म्हजो आत्मो दादोशी म्हजें ओंड मुरगडटलें तुजें किर्तन गायतलें आड पडटा जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा सगळी रात म्हजें कालीज तुजें रूस दवरलां दिसता आमचो जबाब देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला तूं जालें सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्करी तुज्या पातकांतल्या सावलेन खुशालकायेन मुरगडटा हो पोले म्हजो आत्मो तुकाच तो चिक्कून रावता उजो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ आमचो जबाब देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला बागिवून पावलून तेसोलनिकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचो भावा भयणीनो बोरवासो नासलोल्या एरा मनशां पोरी तुमी खोंती बरीत जायना जावं मोन्नाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोत ते तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानताव तेच पोरी जेजूचेर बावाट दवरून मेल्यात तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो सोम्याचे शिकवण्यांतले आमी तुमकां सांगचे आसा ते हे सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्याव ती मेल्यान तांचे आदी वेची नाव तर हुकूम परगडटल्या महादेवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो कर्णो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावाट दवरून मेल्यान ती पयली पुनर्जीवन जातली त्या उपरांत आमकां तेन्ना पोरयान जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर ताचे बरोबर कुपांचेर उखलून व्हरतले म्हणटच आमी सदांकाल सोम्या बरोबर आसतल्यांव देखून ही उतरां मनान दवरून एकामेकाक बुजवण दियात देवाचे उतोर्ये सगळीं उबी रावया जागृत रावात तयार रावात तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नोकळोत Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सव्या मादेवा पोरमोनी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान महिमा तुका सोमिया जेसून आपल्या शिसांक येवपार सांगली आपले दिवल्यो घेवंक न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सोदतल्या 10 अंकवारी भाशेन सर्गीचे राज तांतल्यो 5 पिश्यो आनी 5 शाण्यो आसल्यो 5 पिश्यां अंकवारीन दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय येलें न्हवऱ्याक कुशी जालो आनी त्यो जिमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो पूण मोदेनीर बोबाळ आयकूं आयलो पळयात न्हवरो पावत येता ताका येवकार दिवंक भायर सरात तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो पिशांनी शाण्याक म्हणलें तुमचेलें तेल आमकां दियात आमच्यो दिवल्यो पालवतात पूण शाण्यांनी म्हणलें एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावशें तेल ना जायत विकतेल्यागेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें त्यो तेल विकतें घेवन घेतात म्हणसर न्हवरो पावलो तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें उरलेली आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो सायबा सायबा आमकां दार उगड पूण ताणें जाप दिली हांव तुमकां खरेंच सांगता
हांव तुमकां वळखना. म्हणटच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हण घोडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. हांव तेन्ना राशोल सिमिनारीन आसलो आनी ब्रदर कसोय की कॉपेलान हांव दोतोन शिकोवपाक आनी गायन शिकोवपाक वेतालो आयताराचो. आनी मागीर लिजन ऑफ मॅरी मिटींग जाताली आनी तिका ते मिटिंगेक आसतालो आनी इल्लेशें देवाचें उतर तांकां म्हणटालो आनी दितालो, शेअर करतालो. जायतीं जाणां ते वर्सभर येतालीं पूण एकली बायल सद्दां मिसाक आनी ते मिटिंगेक आसताली. व्हडली सुटी नासली तिका ते लिजन ऑफ मॅरीन, पूण एक मेंबर कशी ती येताली पूण सद्दां नेवर फेल्ड. केन्ना ती नासली अशें म्हणूंक जायना. मागीर एक दीस विचारलें तिका हांवें म्हणलें थोडीं जाणां म्हणलें मिटिंगेक येतात आनी येनात, तुका म्हणलें सद्दां दिश्टी पडटा म्हणलें तूं मिटिंगेक. आनी ती म्हाजे कडेन शेअर करूंक लागली. आतां तूं जाणा हांव म्हणटा भुरगें आसतना तरणाटे आसतना मिटिंगे हांवें लिजन मॅरेज केन्ना सोडूंक ना. आनी मागीर म्हणटा हांगा काज जाली. काज जाल्या उपरांत म्हणटा आपणे खबर काडली आनी कॉपेलान हांव मिटिंगेक आयली. आनी तूं जाणा फादर 12 वर्सां म्हणटा आपणाक भुरगें ना. आनी लोक म्हणटा घरांतलीं म्हाका सतायतालीं, शेजारी म्हणटा चावयतालीं म्हाका. 12 वर्सां म्हणटा आपणे इतले त्रास भोगले. पूण हांवें मिटींग सोडली ना. लिजन ऑफ मॅरी म्हजी मीस सोडलें ना. हांव जाणा देव म्हाका एका दिसा स्वर्ग उगडटलो. गॉड वील ओपन द हेवन फॉर मी. आनी मागीर म्हणटा फादर आपणाक भुरगो जालो 12 वर्सांनी. म्हजो भुरगो वाडलो, म्हजो भुरगो शिरीशेक गेलो आनी आजून हांव तिणें म्हजे उपकार केल्या म्हण न्हय, पूण लिजन ऑफ मॅरीन म्हाका मोग तिचो म्हण हांव आयताराच्या आयतारा खंय वचूंक जाय तें सोडटा, म्हजे मिसाक येता आनी मागीर लिजन ऑफ मॅरीक मिटिंगेक बसता. व्हडल्यो जुटयो न्हय फादर म्हजे, हांव मेंबर, पूण इतलो मोग म्हाका हे सायबिणीचो. 12 वर्सां हांव जाणा म्हाका कितें जालां पळय तें. आयज स्तोत्र आमकां म्हणटा की तुजें किर्तन गायतलें आट पडलां जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेच धोल्लां दिसता. इवन ड्युरींग द नायट टायम लॉर्ड आय एम थिंकींग अबावट यू. हे बायल हे सवय जालें आनी म्हाका इतलें बरें लागलें बाब म्हणून. घोडये एका सुमार मे बी इट वील बी रावंड अबावट ओवर 35 years हे खोबरेक, मोर दॅन दॅट. पूण एक बायल जी मायन शिकयलें मोग सायबिणीचो तें आयज पासून हांव नको ती आसा जाल्यार लिजन ऑफ मॅरी मिटिंगेक मिसाक आपणाच्या. थोडीं जाणां येतात, थोडीं जाणां वेतात. पावसाळ्यान येतात, वत आसलेले येनात आनी पावसूय आसलेले येनात. पूण ही केन्ना आपणाची पर्सिवियरन्स जाली. कित्याक सायबीण मायचो मोग तिका चड आसलो. आयज एस्पेरान्स सायबिणीची परब आमी समरमता. एस्पेरान्सा म्हळ्यार कितें? एस्पेरान्स म्हळ्यार होप, भरवंसो. आनी आमच्या पुर्वजांनी तिका मदल्या आल्तारार उबारल्या. सान कायतान लेफ्टाक आहा, ती मदल्या आल्तारार आहा. कोणेक दिसलें पुर्वजांक आमी एस्पेरन्स सायबिणीक ह्या मदल्या आल्तारार घालुया, कित्याक आमची ती आवय. आनी खरें भाव भयणो ती आमची आवय. आयज जाणवायचे वाचप आमकां सांगता, जाणवाय सोदतल्यांक ती मेळटा. सायबीण माय भुरगीं आसली
टिनेजर देव तिका आपोवन येता. क्वेश्चनां केलीं तिका तिणें आंच बोडवेक क्वेश्चनां केलीं. एक तरणाटीन कोत्ता ते भाशेन टिनेजर क्वेश्चन केलें पूण कितें ओबिडियन्स. इतले क्वेश्चनां केल्या उपरांत हांव उबे करतां तुका देवाच्या उल्याक हांव उबे करतां. आमच्याय जिवितांत भाव भयणीनो आमी खालतेपण मागुया. आनी देवाचो स्तोत्र आमकां सांगता की देवा म्हजो आत्मो तुका ताणेला. एक ओश्वरी वय म्हणटा and the whole universe changes. आख्खे सोडवणेचे चार्ट भाव भयणीनो सायबीन माय पोत्तिता वय म्हणून. दुसरी गोष्ट सायबीन मायच्या जिवितांत सॅक्रिफायस. पळयात भाव भयणीनो येदेशे बाबाक घेवन ती वेता 40 दीस जाले उपरांत आनी सिमांव कितें करता देवाक वाकाणटा. कित्याक देवान ताका संदेश दिल्लो सोडूंडार तुज्या हातीन येतलो आनी तुज्या हातीन तूं घेतलो देवाक दिनवासतलो आनी मागीर तूं मोत्तलो. घेता ह्या जेजूक देवाक दिनवासता आनी मागीर म्हणटा पळया तुका एक तोरसाद तोपतली म्हण. A sword will pierce you. कितें भोगूंक फावो भाव भयणीनो हे सायबीन माय. Just imagine what she'll go through when when a saintly man, elderly man says, a sword will go through you. आनी ताका लागून आमी तिका म्हणटा हांव लेडी ऑफ डॉलर्स. डॉलर म्हळ्यार अमेरिकेचे डॉलर न्ही. दुखी तिचे कोश्ट तिचे सॅक्रिफायस आनी मागीर खुर्साची मळीन पासून आसतली ती आपणाचें बलिदान तिणें केलें. बाबा आमच्या जिवितांत फुडो करुया सॅक्रिफायस. आमी जाणटी जावं मदली पिरायेची जावं भियेता आनी धांवता. देवाक फुडें करुया विचार करुया आनी देव गॉड वील गो थ्रू इन लायफ विथ अस. देव आमचे बरोबर चलतलो त्या दुखीन. हेंच आयज भाग्यवन पावलो आमकां सांगता की देव आपणाचेर घेता येदें वचोन आनी आमकां सोडून दिता. तिसरी गोश्ट भाव भयणीनो सायबीन मायचो भावार्थ. काना गांवांत या काना गांवांत जेजूची ती भावार्थ दवरता. सोरो नासलो आनी लो जातली आसली आपल्या पुताक सांगता पळय म्हणटा तांकां पाव साद्या उतरांनी. आनी जेजू तिच्या उतराक कितें करता तिच्या भावार्थाक लागून उदकाचो हातो सोरो करता. Jesus changes water into wine. आनी खुशालकाय दिता ते गोरब्याक. इतलो भावार्थ सायबीन मायक आसलो that my son will do. Just listen to him. आनी हे भाव भयणीनो आमी करूंक गरज. हे परबे दिसा आमचो भावार्थ वाडोवया. अदीक करून हे कोरोना व्हायरसाक लागून COVID-19 लागून जायत्या जाणांचो भावार्थ हाल्लोलो आहा. Why is God doing this? Why is God allowing this? आमी नोको भाव भयण देवाची घोट. पूण आमी मागूंक जाय सायबा गिव अस दॅट फेथ. कसलो भावार्थ दी आमकां जो तुवें म्हणलां. इल्लो सासवाईतलो भावार्थ तर आसा जाल्यार हे दोंगराक म्हणूंक जाता हांगासान तुवें वच. आनी सायबीन माय भावार्थान जियेली. सो आमी ओबिडियन्स सॅक्रिफायस आनी फेथ हे तीन वस्तू आमच्या जिवितान आसूंक जाय गरज. जायते जाण तुमी भावार्थान जियेतात भाव भयणीनो. देवाचेर खूब भावार्थ दवरतात. तुमकां आनी दुसरो दिव नाका. कित्याक हो दिसनासलेलो देव उंड्या सोरेन येता आनी जेजू जाता आनी आमकां घटाय दिता. जायत्या जाणांक तुमकां खालतेपण आहा. पयला हांवें तुमच्या जिवितान जायत्या जाणांक तुमी खालती. पयसो आहा तुमचे कडेन भरपूर. भाटां आहा गिरेस्तकाय आहा गिन्यान आहा इतलें सुबेज पूण खालती. जायते जाण म्हणटात की आडकोडी येवंक आय वील गो थ्रू द फायर. हांव ते उज्यांतल्यान वयतलें कित्याक देव म्हाका आदार दितलो. हेंच आयच्या स्तोत्रान आहा भाव भयणीनो. आनी आमचे कडेन तेल आसूंक जाय. आयज शाण्यो अंकवारी आसल्यो आनी पिशे आसल्यो. शाण्यांनी तेल एक्स्ट्रा व्हेलें
आमी नको देव आमकां कितली वेत जिविताची दितलो. हाव मच द स्पॅन ऑफ लायफ विल गिव. मे बी यू लिव 104. I don't know whether I'll live tomorrow. You may not know that you may live up to the end of the month. पूण आमचे तेल घेवया, प्रोविजन करुया आत्मीक जिविताचें. Let's provide ourselves, fill our spiritual life and भरून दवरुया. कित्याक आमकां वाटेर बाबा जायती वस्तू आहात, जायती वस्तू आहात हे पिलग्रिमेज संवसारान. ते आयचे दिसा मागुया. स्तोत्रान आनी एक वस्त आहा आमकां. म्हजी कूड तुका अंतरेकता, पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हज्या आशेता. आयज पळयात भाव भयणो, पयलेर आमी नोव्हेंबराची इगोर्ज उखडली, नव्यान उखडली, जी 7.5 म्हयने बंद आसली. आनी ती आमी येता देवाक मेळपाक, देवाचें दर्शन घेवपाक. जी भाय सायबीण माय भितर सरली देव मंदिरान, ते भाशेन आमी भितर सरता आनी जेजूक घेता. सो आयज जेजू आल्तारार येतलो, हुंड्या सोऱ्याच्या रुपान ताका घेवया आनी ओबिडियन्स मागुया, सॅक्रिफायस मागुया आनी फेथ मागुया, बोवाट मागुया. आनी सत म्हणटा म्हणया सगळीं. सत म्हणटा देवा, सर्वपदवेदार बापा, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या स्वामियाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गर्भेन सांबाळलो, आंकवार मरेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोश सोंसले, ताका गुस्सा चुरलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलंतलो, जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तांची आनी मेल्यांची मनसिबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जिवन पावन सासूचें जिवीत. थोडी मागणी आमी देवाक उबारुया. शुभ वर्तमान हांव परगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव मनान दवरून आपल्या जिविताचे देगींतल्यान शुभ वर्तमानाचे ओकोन गोवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पातयला तसोच हांव तुमकां पातयतां. सरकारी वडिलांनी एकामेका सवे शांती वस्तात तसल्यो सवलत्यो घडोवन हाडूंक आनी पोरजे मदें एकवट सांबाळूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. ते दिसपट्टी देव मंदिरांत आनी घराघरांनी शिकोवन दीत आनी जेजूचें शुभ वर्तमान परगोटीत रावले. आमी आमच्या बेसा प्रमाणे दिसा दिसपट्टी आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोरण्यांनी आमचे आस्कारिणी भाशेन दुसऱ्यांक जेजूचे धिरादीक गोवाय जावंक आमकां पवित्र आत्म्याची स्तुती मागुया. स्वताची साक्षी सगल्या पोरसांक मेलचे खातीर हे सर्गींचे राजाचें शुभ वर्तमान आख्या संवसारान परगत जातलें. आमच्या दर एका कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवन क्रिस्ती तत्वां मुल्यांचें जिवीत जिवन स्वताची साक्षीदारां जावंक आमकां देवाचो आदार मागतना आमच्या कुटुंबांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया.
오지 먹니 아이군 게 바빠 थोडोच वेळ ओगी रावून आमची मागणी बापाक उबारुया. Maguya Babino Kaltikai Sabin Mai Bashin Maguya sacrifice Ailotenna a Kostani Ami Furakulum and Maguya Bawart Burgina Silen Basut Makuya Shiris Nasilen Basut Makuya Gordan Nasilen Basut Makuya and Sanis Sirisho yen karlele hat zai te zanan tanchi besod makuya soskai gorabian makuya burganchi shikshana besod makuya sani zai te zana mobile chir ani laptop chi shiktat tana light asung zai continuously internet ra asung mage goinche besod गोंयान पळयत आमी उदृश्ट आयलां गोंयचेर एक वादळ मोड आयलां ह्या कोलाक लागून झाडां कातरून उडयतात लोकांची घरां दारां मोडून उडयतात श्वास तितली झाडां आमकां ना जाता ह्या प्रश्न बसोत मागुया जायते संवसारान potun lockdown घालतात केशी वाडोवतात कोविडाच्यो आमचे इंडियेंत आनी गोंयांतूय मागुया देवान आमकां राखूंक जायतीं जाणां इगोर्जेन फुडाराक येतलीं भेट कोत्तलीं दर्शन घेतलीं देवाची तेन्ना हें दुयेंस आमचेर येना जावं देवान आमकां वाटावंक उलो मारुया Sabin mai tu kolo matao shiki ya festarisa tu Jesu lagi magun amchi gor su koldi sogle bondan ami festa misa sumorum talin amchi basod mag mai ina amchi parish council members exco fabrica confraria legion of Mary आमची सिस्टरी आमचो व्हिडिओ काडटा तो एली लिटर्जिकल एनिमेटर्स कॉन्फ्रेरिया फाब्रिका हे सगळे स्वस्त वसत माग माये आनी आशिर्वाद घाल तांचेर जायतीं जाणां वावुरलीं माये ही गोजूक्ती करूंक तांची नदर घाल आनी आशिर्वादांनी तांकां भर नमान मरे कुडपेन बोलरे सरस्पोद यदायसा श्रेमदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो अपूत जेसू भगवंती मरे देवाची माये आमा पापे खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार बाबा आमची मागणी आयक आनी सायबीन मायची विनवणींतल्यान आमची जोण एकल्याच्या घराब्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं आमेन.
boven amchi belidan sur belidan dewa bapak mandar slain saman makar. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या तुम्ही आमच्या आनी सुरेशच्या दावाक सुरेशपोर मानून घेव. Baba, Esperança saibinimiचे मातीचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार घालता तांचे दीश घाल आनी आमचे सर्गीच्या आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानोशे कर क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं. आमेन. सुरेशपो तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजो उबारुया तुमची सुरेशपराक आमच्या देवाक दिनवासिया. होय अशें आमी करूंक फावो. Papa, आयज आमी तुका दिनवासो कायदो नितीचो आनी आमचे फायद्याचो निती आंकवार मरेक आयज आमी फिगोचेन बसोचे फिगोचेन नमान करतना एका ताळ्यान तुका वाखणटा तुका वन दिता तुजी किर्ती परगटा आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्यास्पदाची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो दलबार तुजी तर महिमा वाखणटात तांचे बरोबर आमचेय ताळो मेळोवन तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर या पवित्र आत्म्यांक दालून देणी पवित्र करवा मागता सांग ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कॉस्मोलंक सुसुंगेच्या आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बेसांत समर्पणची. तीच पर्यंत जेवण जालोच आनी कांस घेतली तुका नव्यान वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी अंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कांस नवे आनी ससनीक कोरणाची रगत पातकाचे बक्षुने मेळच्याक तुमचे बेसांत आनी समेश म्हणजे बेसांत तें वालोवतलें हें म्हज्या अग्रेसाक करात. Taco gut porgotuja. Somia Jesu ami odogadam, ani egashit lebietam, idevati tvoj bovaniosor, ami duše moron porgotam. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पदाच्या अनपणाचो आमी भक्ती पिढ ग्रास करता आनी वळची विरसून आनी सरणीची कांस तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जे शिकोडा रगत शिवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यान एकठांय करून मागता. सरस्वरा की तुमीची विसरली पवित्र सभेचो ग्रास कर. फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलिप आमचे बिस्म साहेबा
आणि era सगळे पाद्रींक प्रिती मुखांत वादोय Panosion Panasu Barasu Durmelante Amcha Sukle Babanichi Kakutkor, Tankandichi Sagutin Melasumestan, Japosurit Mukamol Pring Falkor, Ama Semestan Shidayakum Makta, Anquan Meredevashimai, Sangati Japuti begins to say, Bagandorum the town, Sur Kani to command of land, so Glemboktamber, Baganzevasabur, Sasacha Sukanam Kavantadi, Tajasingata to Jemaima Gaunkum Falkor, Jesu Christa. तुझ्या पुतावरवी त्याची सोरवी त्याची संगता त्याची जुताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदेदार बापा सर्वंदोन आणि वैभव का ससच्या ससना Amen. बाबूंनो देवा कांयच दिनवाशुया आणि देवा लागीं मागुया साहेब आमकां खालती काय दी सॅक्रिफायस दी आनी भवट दी सायबीन माय भशेन आनी आमकां दिसाची दिसा फुडाराक तूं राख आनी आयज तुवें आमकां ही पॉरप दिल्या दुनिया तुका वाकणटां वंदितां आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो क्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन पडून दिवं नाका सर्वेस्परां सुरवायतली आमकां निवार दयेकोऱ्याची विधान सोवस्काय आमकां दी सरींच्या सुखाक आनी आमच्या धारो जेजू क्रिस्ताचे न्याक आमी बरोवशें नोत विकता तर आमकां तुजे दार काकुती सर पातकां दी सुटय आनी सर आकारांतली वाटाय कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती आमकां दिता आमची पातकांची न्हय पूण तुजी भविष्यचे भाव तुजी दिश्ट घाल आनी तुजी कशी पण म्हाका शांती दी तुसे काय कोणान संभाळ जोची येता रास चलयताय शासनाच्या शासनान स्वामीची शांती सदां कालची सवय आसूं तुमचे सगळे एकामेकांक मायमोगान शांती दिवया Ideal Chile, Sonsuche Pop Katari, Chile Jona Apelanti Subaki. Sumia, Clemente Vitoriunche, Maka, Hana, Sunate, Toran Maka, Balaki. Shonam Keyak, Baboin Koshin Bosak, Moja Guri Raka, Mushinda Dozaya, Moja Shonam Keyak, Baboin Koshin Bosak, Moja Guri Raka, Mushinda Dozaya. Jesus, Jivitu Jen. Jesus, te vi tu,
इल्लोसो वेळ बाबनो उगीच बसुया देवाक दिनवासुया हे परब आमकां दिल्या त्या वेळेस देवाक वाखाणुया आमकां खालती केलीन आमकां बलिदान फुडो केल्ली मनशां केलीन आनी आमकां बावताची मनशां केली म्हणून इल्लोसो वेळ तुमी घरा आहान स्पिरिच्युअल कम्युनियन करात तुमचो. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमचे बापा सायबीन मायेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां जेवण दिलाय. हे जेवणाची घोटायेन आमची माये वरवीं तुजी कुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सरवण जोगून पावय क्रिस्ता आमचे स्वामी वरवीं. आमेन. मुखार बाबनो सगळ्यांक तुमकां हॅपी फीस्ट. एक बरी परब भाग्यवंत परब हांव दिता. ते एस्पेरन्स सायबीन मायन तुमच्या घोराब्यांचेर तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद बापा लागीं मागून घालचो आनी अदीक करून तुमकां भलायकी दिवची कुडीची मनाची आनी आत्म्याची. सगळ्यांक हॅपी फीस्ट. दुसरी गोश्ट हांव केरी भाशेन दिनवासता आमच्या PPC पॅरिश पास्टोरल कावन्सिल एक्सको फाब्रिका कॉन्फ्रेरिया आमचे लिटर्जिकल एनिमेटर्स सेंट विन्सेंट de पॉल प्रेसिडेंट मागीर तुका आमचे कॅथेकिस्ट आनी लिटर्जिकल एनिमेटर्स आनी कोऑर्डिनेशन टीम आनी वॉलंटियर्स तांकां सगल्यांक म्हजे दिनवास. कोण चुकला जाल्यार तांकां पासून कित्याक जायतो तुमी हेल्प केलो म्हाका आनी आमची इगोर्स नव्यान उखडली. आयताराचे फुडल्या आयतारा दिसा सान मिसां जातलीं सांगतलो हांव खंयचो वाडो करूंक जाय पूण सुमानाची मिसां कॉंग्रिगेशनाक लोकांक जावची ना सद्या. फकत आयताराचीच लोकां बरोबर जातलीं. कितलो लोक 40 सो इगोज उक्ती करपाक जायते जाणांनी आदार दिला तांकां म्हजे दिनवास. आमचो एली आयज व्हिडियो काडटा ताकाय म्हजो दिनवास. आमचो मेस्ट्री कायतान 9 दिसांनी आयलो ताकाय दिनवास. एंड्रिया आनी आंतोनियो आमी 30 रिकॉर्ड केलो. रोजरी रिकॉर्ड केली. साल रिकॉर्ड केली. आयलीन गेलीन पूण उमेदीन आयलीन तांकांय म्हजे दिनवास. आमचे एक्सको कॅटेकिस सगल्यांक म्हजे दिनवास. आयज वाचपाक केल्यान ती आमची सिस्टर आयवी आनी ताजी कॉंग्रिगेशनाक आमचे मार्ग्रेट आनी फियोना बरे भशेन वाचपाक केलीन तांकांय म्हजे दिनवास. जायती जाणांन हेल्प केला पूण सावळीन हेल्प केला पड्ड्या फाटल्यान हेल्प केला आनी अशीं सगळीं ना थोडीं जाणां आहात तांकां केरी भशेन नांवां काडिनासतना म्हजे दिनवास. काल सोनवार दिसा सांगलां हांवें कोण कोण हेल्प केला पळय तो. सो बाब भयणो आनी एक फावट तुमकां एक बरी परब हांव दिता. मातशी जागृत रावात. स्टे सेफ. डिस्टन्स दवरात. तुमचे मास्क घालात आनी एक व्हिडियो येतलो इंस्ट्रक्शन व्हिडियो येतलो तो आयकात आनी बरे भशेन तुमी हे नोवेनांनी वांटो घेतले. आमचे वाडे 4 दीस वाडे घाल्ले. वाड्यांनी बरे भशेन वांटो घेतलो आनी म्हाकाय उमेद जाली कित्याक हांवें तुमकां 7-8 म्हयने पळोवंक ना त्या पासून तुमकांय पळोवन थोडीं आमची भुरगीं वाडलेलीं आहात हे 9 म्हयन्यांनी. फकत मिस जाता ऑल्ट सर्वीस पूण तांकां पळोवंक जायना. तुमी जाणात आमी कसले काळार आसा वयता. सो हॅपी फीस्ट एंड मे गॉड ब्लेस यू. उबी रावया आनी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पो तुमचे सव्यास भाग्य दाखवान माळेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सरवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूंक. आमेन. सायबीन मा एस्पेरन्स सायबिनीचे उदेशी जिविताचे रचनाराक तुमी घेतला
ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आयज सायबिणी मायचे पोरबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या संतोशान तुमची काळजां भरूंक आनी सायबीण मायचे मजतीन साशेच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूंक. Amen. आनी सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. What